गोयचे तरणाटे बेरोजगारीक लागून आता खऱ्यांनीच वाईट मार्गाक लागल्यात अशें स्पष्ट चित्र दिसपाक लागला। आयज मेरेन गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी गांजाची तस्करी जावपी साबार प्रकरणां उक्ताडार येतालीं। मात आतां कोलवाळ जेलींतूय गांजाची तस्करी करपी 4 जाणांक म्हापसा पुलिसांनी ताब्यांत घेतल्यात। ही घडणूक 14 तारखेची। रातच्या 10:15च्या सुमाराक वॉच टावराचेर ड्युटेक आशिल्ले प्रशांत नायक हाका 7 बॉल आकाराचे घोळे वखदां दिसून आयली। रोखडेच जेलीच्या उपअधीक्षकाक कैद केल्या उपरांत तांणी ही घोळे वखदां ताब्यांत घेवन पुलिसांक सुपूर्द केली। तपासा वेळार हे 7 बॉल वट्ट 1.39 ग्राम गांजा ह्या घोळे वखदाचे आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयले। पुलिसांनी सुमार 1,40,000 गांजा ह्या प्रकरणात जप्त केल्लो आसा। तशेंच एक अल्पवयीन भुरगो आनी हेर 24 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्यांक अटक केल्ली आसा। गौतम तलवार, सॅम्युअल पुजारी आनी जाफर मुल्ला अशी ह्या दुबावितांची नांवां आसात। या पुराय प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा। आयज सकाळी कोलवाळे पुलिसांनी NDPS केसी फाटल्यान 14 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा। 14 तारखेक जुनाच्या कोलवाळे जेलींत जो ड्युटी करता आसतना एक PC आशिल्लो प्रशांत नायक हाका टावर नंबर 3 आनी टावर नंबर 4 हाच्या कंपाउंडा कडेन काही सस्पेक्टेड अश्यो दिसण्याक येयले। तेन्ना तेणी फुडें वचून देंवन जेन्ना ते सबस्टन्स जे आशिल्ले सस्पेक्टेड ते जेन्ना तेणी ओपन करून पळयले तेन्ना अशें कळण्यात येयलें की ते सबस्टन्स म्हणजे एक गांजा आसा म्हणून। आनी अशे 7 बॉल्स जे पानाच्या आधारीत बॉल अशें करून त्या कंपाउंडा भितर उडयल्ले। जेन्ना CCTV सर्विलियन्स आनी टेक्निकल हेजे वयल्यान जेन्ना तांकां अशें कळून येयलें की कांय 4 भुरगे जे आसा ह्या भुरगे कोलवाळे जेली कडेन कोलवाळे जेलींतले काही प्रिजनरांक हे गांजा सप्लाय करपा खातीर आयिल्ले आनी तांच्यांनी हे जे गांजा आसा हे पानाचो आधार घेवन बॉल्स करून अशे 7 बॉल्स कंपाउंडाच्या भितर उडयल्ले। ही जी इन्फॉर्मेशन आसा ही इन्फॉर्मेशन अंडर सुपरविजन SP आनी म्हापशेचे जे DYSP आसा हांच्यांनी कोलवाळे PIक दिली आनी कोलवाळेचे PI जे आसा संजीत कांदोळकर आनी तांच्या पुराय टिमीन हे जे 4 आरोपी आसा हांकां आयज सकाळी तांच्यांनी अरेस्ट केल्ले आसा। आयज ह्या 14 जाणांक म्हापशेच्या GMFC कोर्टात प्रोड्यूस केल्ले आसा। हे जे 4 अक्यूज आसा हेतूंतले 3 जे अक्यूज आसा हे अडल्ट आसा आनी हेतूंतलो जो 4थो अक्यूज आसा हो मायनर आसा। ह्या 4थ्या अक्यूजाक आयज सकाळी ज्युव्हेनायल कोर्टात प्रोड्यूस केल्ले आसा। तर 3 जाणांक म्हापशेच्या कोर्टात प्रोड्यूस करून तांकां 5 दिसांची पुलीस कस्टडी सुनावली आसा। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।